आयज आमकां उदक येयलेलें हा पाटाचे म्हणजे कॅनलाचे. सो पळया आतां आमी उदक लायता. या कशें उदक येता तें. पळय घरा कडले सायडीचे आमचे घराच्या सायडीचे. हे आमचो करविलाचो झाड. पळय करविलाचे झाड आमचो. ह्यो माडयो. ही आमची बारीकशी बाग आहा माडयांची. माड आसा, केळी आसा. हे आमच्या घराच्या सायडीकूच आसा. म्हाजो मिस्टर पळय सकाळ फुडें उदक लायता. हे आमकां उदक एक वर्सान पोरू येयलेलें. सो आतां येयला तें. एक वर्सान मेळ्ळेलें आहा. फर्स्ट टायम मेळ्ळेलें आहा उदक हें. पोरू डिसेंबरान येयलेलें दिसता. तें आतां येयलां आमकां. हें आतां फेब्रुवारीन. आमचो गांव बी मोठो आसा तेका लागून उदक बी चड अशें मेळना आमकां. उदकाक लागून आमची पळय झाडां मागीर अशीं जाता. बरी जायना. उदकाचे खूब प्रॉब्लेम आहा आमकां. हो पळय म्हाजो मिस्टर. हो पळय हो मिस्टर म्हाजो उदक लायता. आयज संडे. आयज तेका रेस्ट मेळपाचो कामांतल्यान पूण तेका घरा कडेन हें पळय काम अशें करचें पडटा. आनी तो करता बी आं. एक संडे काम चुकयना तो करपाचें. तुमी बी अशें संडे आसतकच घरा कडलें काम करता जाल्यार सांगा कॉमेंट्स करून. म्हाजो मिस्टर मातसो बरो मेहनती आहा. पळय कसो काम करता तो. सकाळ फुडेंच उदक येयलेलें आहा आमकां 7 येयलेलें उदक. सकाळ फुडें. तेका झेम ना रातभर उदक येतलें म्हणून. हे पळय एक पपईचें झाड जालां. आपुणूच जालां तें. पळोवया कशें कितें तें. माकड बी आमच्या हांगा कितें दवरिना. खेतीं येता माकड येता कितेंच दवरिना. आनी उदकाचो बी प्रॉब्लेम आमकां खूब आसा. उदक आमकां वर्सान एकदां किंवा 2दां मेळटा. मागीर पावस न्हू. हे पळय आमचें निरफणसाचें झाड. ऊस बी लायल्या आमी. हे पळय ऊस. तें आमकां हेका जाय पडटा न्हू तुळशीच्या लग्नाक. आनी हांगा तुळशीच्या लग्नाक डिमांड भरपूर आसता उसाक. तेका लागून आमी अशेंच लायल्या आमकां. थोडें खावपाक बी मेळटलें म्हणून घरा कडेन केन्ना केन्ना. खावपाची हें येयलें जाल्यार मूड येयलो जाल्यार. तेका लागून आमी लायल्या हे पळय ऊस. हें आमचें पयलींचें घर. तो फाटलो व्हीव आमचो पळय. कृष्णा पळय सकाळच्यान काम करता पळय. सकाळीं आयज उठला तेन्नाच्यान कामाक लागला तो उदक लावपाच्या. आजून तेजें उदक लावनूच जायना. आयज संडे. आयज सुटी तेका. पूण आपूण जाम जालो म्हणटलो. हें काम येयलें न्हू तेका लावपाचें उदक लावपाचें. ही पळय हांवें लाकडां दाळ्ळ्या हें पळय. आशे करून दवरला. चुलीन बी आनी उदक तापोवपाक बी बरें पडटा न्हू न्हावपाक. हे पळय हे पिराडे. पळय हो एक माड आमचो बरो लागला. फर्स्ट टायम लागला हेका. कशें नाल्ल आसा पळया. फर्स्ट टायम लागला पळय.
हांगा सगळ्याक उदक लावून जाले तेजे. आयज आमी फ्रायड रायस केला. आयज आनी कितेंच करूंक ना जेवपाक, फक्त फ्रायड रायसच खावया म्हणटा सगळीं जाणां. सगळ्यांचो डिमांड आसलेलो आयज फ्रायड रायस कर म्हणून. सो फ्रायड रायस इज रेडी. कसो जाला रे पिऊ फ्रायड रायस? बेस्ट जाला. सो गायस, आयचो व्हिडिओ कसो असलेलो तो प्लीज कमेंट्स करून सांगा. लाईक करा, शेअर करा अँड सबस्क्राईब करा. ओके, बाय बाय, टेक केअर.